Hello my dear friends, कशी आसात तुम्ही? सगळी बरी आसात म्हणून सजमोता आनीक ह्या आयच्या वाचपाक नियाळाक सुरू करता. मुखेल वोड आरे पिश्या, तुजे कडलो तुजो जीव परत मागचो आसा म्हणटोच तुवें तयार करून दवरलाय ते कोणाक. लूक 12:20. नियाळाक आदार. आमचो सोयरो तो 4 हॉटेलांचो धोनी, व्हडले घर त्या भायर बिल्डर आसलोल्यान दीस रात वावर करून जायती गिरेस्तकाय एकठांय केलोली. पूण गरिबांक दिवंक फाटी फिरगोजेच्या आदाराक उलो मारल्यार 100 प्रश्न विचारून हिमटेपणान आदार दिवप. तो कोविड-19 मारेकार पिडेचो बळी जावन 4-5 दिसां भितर तोरणेच पिरायेर मरोन गेलो. उपदेशकाच्या पुस्तकांत बरोवपी गिरेस्तकायेन काना जेवणांत नेस्पान पोजडेपणान मेळयलोली खुशालकाय सगळी पोलकी म्हूण मानून घेता. देव आमचो धोनी आमकां फावो तितलें दिवन पोसता आनी आमी ताचेर विस्वास दवरून जिवंक फावो म्हूण स्तोत्रकार आमकां सांगता. बागेवन पावलू आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करून संवसारी वस्तूंचेर न्हय बगर सर्गीच्या वस्तूंचेर आमचे दोळे लावून रावूंक आमंत्रण करता. बागेवन पावलू आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करून संवसारी वस्तूंचेर न्हय बगर सर्गीच्या वस्तूंचेर आमचे दोळे लावून रावूंक आमंत्रण करता. जेजू शुभ वर्तमानान संवसारी गिरेस्तकायेची आशा आमकां खरी खुशालकाय दिवंक शकना म्हूण शिकोवन दिता. आमी सगोट कश्ट करून दीस रात तो कस घेवन गिरेस्तकाय एकठांय करता. आमचे संवसारी जिवीत सोंपता तेन्ना आमची गिरेस्तकाय आमचे बरोबर व्हरतल्या म्हूण चिंतता. पूण हे सगळे पोलकेपण खरी गिरेस्तकाय म्हटल्यार दुसऱ्या सोबें दोयाळ कोरन्यो आदारून संवसारी गिरेस्तकाये सोरशिल्ली आमी पयस रावंक देव आमकां आयज संदेश दिता. म्हजो ताराव संवसारी गिरेस्तकाय न्हय बगर सर्गीची गिरेस्तकाय एकठांवूंक प्रयत्न करतलो.